सगळीं तुमी बरीं आसात म्हूण हांव समजता आनी आज हांव तुमचे मुखार घेवन आयलोलें आसा बीफ टांग करपाची। हिचो हांवें बीफ टांग घेयलो आहा, बरी ती क्लीन केल्या आनी बरी धुवन ती हांवें दवरल्या आनी तेका इन्ग्रेडियंट्स जाय ते हांव तुमकां कित कित घालपा आहा तें दाखयता। हेचो हांवें 2 ग्रीन चिलीज घेयलो आसा, हांवें पेपरकॉर्न्स घेयलो आहा, 2 इंच हांवें सिनमम घेयलो आहा, अराउंड 20 हांवें क्लोव्स घेयलो आहा, 1 टीस्पून हांवें क्युमिन सीड्स, हाफ टीस्पून हल्दी, 4 इंच हांवें हेचो जिंजर घेयलो आसा आनी अराउंड 30 हांवें गार्लिक क्लोव्स घेयलो आसात। हें आतां मिक्सराक घातलें आनी बरें फायन हाडटलें। होचो हांव हल्दी पावडर घातां, हांवें हेचो क्युमिन सीड्स जिरा घेयलो आसा तें हांव घातां, आमगे 4 इंच जिंजर आहा तें घातां, धाकले बारीक पीस केलो आहा, हांव हितून ही सगळी गार्लिकूय घातां आतां, ही सिनमम घातां आनी हे क्लोव्स घेयलो आहा ते आनी हांव ह्यो 2 ग्रीन चिलीज घेयलो आहा ते हांव बारीक पीस कोतान घातां मातशें आनी हिचो मुगे पेपर आहा ती हांव घातां। होचो मुगे मसाला हांटून रेडी जालो आहा आनी हांवें तो मातशें एशें कोन्न मोठो एस दवरला, सारकें बारीक एश केलें ना हांवें। तर आतां आमी आमगे टांग आसा ती बीफ टांग आमी मॅरिनेट करुया विथ सॉल्ट। तुमी एज पर युअर टेस्ट तुमकां जाय तितलें सॉल्ट घालून तुमी मॅरिनेट करे। आतां हांव हितून इल्लीशी एशें कोन्न विनेगर घातां, एक 2 टीस्पून आसा, 2 लेमना ज्यूस घातां आनी इल्लीशी हांव ऑलिव्ह ऑयल उडयता, कित्याक आमी हे मॅरिनेट करून दवरतलीं तेदो एशें कोन्न केसलें तरी ऑलिव्ह ऑयल जावं आमी तेल घालता ऑयल घालता जाल्यार ती बरी एशें कोन्न भितर एब्जॉर्ब कोता बरो सगलो मसाला आसता तो। आतां हो सगलो मसाला आहा तो घालून हांव ती बरी मॅरिनेट करतलें। ही आतां बरी मॅरिनेट करून आमी ते अराउंड 6 to 8 hours अशें आमी दवरूंक जाय, नाजाल्यार तुमच्यांनी ओवरनायट पासून दवरलें जाल्यार जाता। हिचो हांव इल्लीशी शुगर घातां, एक 1 टीस्पून अशी टेस्टा म्हणून। आमी जेन्ना ही आतां सगळें मॅरिनेट करून ही बरी दवरतलीं तेदो आमकां एक 6 to 8 hours आमी दवरपा जाय आनी नाजाल्यार आमच्यांनी ती ओवरनायट दवरूंक जाता। जितली आमी ती मॅरिनेट करून दवरताय तितली ते एशें कोन्न टेस्ट बरो येतलो। तर आतां हांव ही फ्रिजान घालून दवरतां एक 6 to 8 hours अशें। हांवें हेचो 4 ऑनियन्स कातोले, एशें कोन्न स्ट्रेट कातलो आहा हांवें आनी आतां कुकरान येदेशें तेल घायलां हीट करपाक आनी ह्यो तिनी सांग आतां कुकरान घातलें। आतां हो ऑनियन आहा तो घातां, पियाव आहा तो आमी चड भाजपा न्हू, मातशें आमी ते एशें कोन्न दवरपाचो आनी आतां हांव तितून ही जी आहा ती एड करतां आनी हो सगलो मसाला आहा तो आतां हांव तितून घातां। ही बीफ टांग आमी आतां करपाक आयलो आहा कुकरान आमगेल्या, सो आमी एक 5 to 6 आमी ह्यो विसल काडपाची। बीफ टांग आमगे हिचो जालो आहा, ती बरी कूक जालो आहा आनी आतां हांव ती काट कोतलें, स्लायसीस कोतलें। बीफ टांग हांवें हिचो काट केलो आहा आनी बरी मगे ती कूक जालो आहा, सो बरी सॉफ्टूय जालो आहा। तर आमी आतां ती आमगेले थोडी ग्रेवी आहा तितून हांव परत घालून मातशें तें मिक्स कोतलें। आतां हांव काट केले ते पीस परत ती हांव ग्रेवीन घातलें। बीफ
बीफ टांग इचो मी रेडी आसा आनी एकदम ती डिलिशियस जालो आहा हांवें टेस्ट केलो आहा. सो सेम रेसिपी तुमी फॉलो करे विथ द सेम इन्ग्रेडियंट्स आनी तेच भाशेन तुमी प्लीज मुगेलो व्हिडिओ आसा तो लायक शेअर आनी सबस्क्राईब करे आनी प्लीज क्लिक द बेल आयकॉन टू गेट माय फर्दर नोटिफिकेशन ऑफ माय न्यू रेसिपीज. Thank you and God bless you all.